प्रेझेंट सिच्युएशन हिंगा हिलकाटींग चालू आहा आसलेलें मागीर कितें जाता डिस्टर्ब हांव जाता हिलकाटींग करता जाल्यार मागीर कोण येतले म्हाका काम चालू आहा बरें म्हणटलें तें जावपाक जायना कळ्ळें आनी मातशें वॉच करा ऑलरेडी ITC नोटीस काडलेलो आसा कितें खंयच्या टायमार अमूक टायमार कोणी ते हिलकाटींग बाकी बोलून ते कट करपाक शकता आतां प्रेझेंट सिच्युएशन कितें आहा तें पळया हे काम चालू जालें तेगेलें बाउंड्री वॉलार हें काम चालू जालें पूण हिंगा आनी थोडी तें काम करतलें हें आतां चालू आसा हें म्हणजे पयस स्पेस आसा आयज हांगासर आमी म्हज्या ऑफिसान हांवें जे मिटींग घेतल्या आनी मिटींग घेवपाचें कारण म्हणल्यार आमचे मदीं आयज आमचे जायते ऑफिसर हांगासर येयल्ले आयज आमचे कोर्टांचे हांगासर सरपंच आसा तशें कोंसवाचे पंच दोगांय आमचे कोंसवाचे पंच आसा मायकल अंजला आनी सरपंच हांगासर आसा आनी बाकीचे आमचे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट जे आसा ते हांगासर आतांच येवन आमी ताका डिस्कशन करून ते आतांच गेल्ले आसा आनी ही मिटींग कॉल आउट करपाचें कारण म्हटल्यार जेन्ना 19 तारखेर एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी हो व्हिडिओ व्हायरल जाताच हांवें जे हांगासर मेटा स्ट्रीप जे आसा थंयसर हिलकाटींग जातालें आनी हो हिलकाटींग जाता म्हणून तेंच्यानी एक व्हायरल व्हिडिओ केलो आनी ताका लागून हांवें वचोन पयलें खरें हांगासर एक हिलकाटींग हांगासर जातालें हिलकाटींग जातालें मागीर हांवें ताबडतोब 20 तारखेर लेटर केलें आनी 20 तारखेर लेटर हांवें सॅटर्डे दिसता म्हाका आनी 19 तारीख संडे सॉरी 19 तारखेर व्हायरल जालो व्हिडिओ 20 तारखेर हांवें लेटर काडलें आनी 21 संडे दिसता आनी 22 तारखेर हांवें जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आहा ताका सगळ्यांक हांवें एक लेटर केलें आनी जे जावन आसा आमचे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट जावन आसा जावं चीफ टाउन प्लॅनर टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग हाकाय लेटर केलें तशेंच डेप्युटी टाउन प्लॅनर मर्मुगांव हाकाय केलें डेप्युटी कलेक्टर मर्मुगांव हाकाय हांवें लेटर केलें तशेंच कलेक्टर ऑफ साउथ गोवा हाकाय हांवें लेटर केलें मागीर सेक्रेटरी आनी सरपंच विलेज पंचायत कोर्टाली हेकाय केलें ताचे उपरांत हांवें पुलीस इन्स्पेक्टर वेर्ना हाकाय केलें मामलदार मर्मुगांव हाकाय केलें तशेंच एडमिनिस्ट्रेटर कोमदार साउथ गोवा हेकाय केलें तशेंच प्रेसिडेंट आनी ऑटर्नी हेकाय कोर्टाली कोमदादी हाकाय हांवें लेटर केलें तशेंच आमचे चीफ जनरल मॅनेजर IDC पेंजीम हेकाय हांवें लेटर केलें ही सगळे डिपार्टमेंटांक आमी लेटर केल्ली इतली हांगासर इनवर्ट जाल्ली आसा ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सगळीं पावलेलीं आसा आनी आतां थोडे आमी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आयज आपयल्ले ते थोडे आमचे हांगासर प्रेझेंट जाल्ले आनीक आतां आमी डिस्कशन केलां ते प्रमाणे आतां म्हाका ताचो फीडबॅक मेळ्ळो जेन्ना हांवें 22 तारखेर ताका लेटर पावलें म्हणून तेन्ना थोड्यांनी ताबडतोब आपले जे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट आहा ताका लेटर ऑलरेडी केल्लें आसा आनी ताका इंटिमेट दिल्लें आसा आतां तेजे रिप्लाय कितें जाता ते थोड्या दिसांनी आमकां कळटलें की 22 तारखेर ताका हांवें लेटर केलें तेजे उपरांत आतां हांव IDC कडेन हांव उलयतालो IDC म्हणून ऑलरेडी तांकां शोकोस नोटीस काडला जे ओनर कोण आसा ताका शोकोस नोटीस काडला आनी तेचो रिप्लाय दिसता म्हाका आतां ताचो येवपाचो आसा रिप्लाय कितें तेच्या उपरांत पूण ताबडतोब तेंच्यांनी तर एक्शन घेतलां अशें म्हाका खबर मेळटा की बाकीचे आमचे तलाटी हांगा आशिल्ले तेवूय तेंच्यांनी सांगलां ताबडतोब आपण जे लेटर करपाचें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर तांणी एक्शन घेवपाचें अशें हें केलां पूण आतां हेजो रिस्पॉन्स कितें येतलो तो आमकां थोड्या दिसांनी आमकां कळटलो आनी ताबडतोब हांवें जें कितें आमचे कोर्टांनी कितें जालां तें घडलां तेजेर हांवें एक्शन घेतलेलें आसा आनी सगळे जे डॉक्युमेंट म्हजे लागीं आसा हाजेर एक्शन कितें जर जातलें हाचे फुडें हांव पळोवपाक पडटलें पुलिसांक केसाक हांवें पुलिसेकूय सेम डे म्हाका दिसता 22 तारखेर हांवें पुलिसेक फोन केलो अशें थिंगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ताबडतोब आतां बंद जावपाक जाय म्हणून ताणें म्हाका फोटोय आसा ताबडतोब वचोन ताणें तें काम चलतालें हिलकाटींग चलतालें तेवूच तेणें ताबडतोब ताणें बंद केल्लें आसा कितें ताणें म्हाका फोटो बी धाडलेले आसा कित्याक म्हाका तें काम बंद जावपाक जाय आतां तें काम सुद्दां बंद आसा आतां कितें लिगली कितें आहा
ते मागीर आतां फुडें आमकां कळटलें बाबा तेका कशें दिलां उना बाबा राती आमकां ते फॉर्मान 14 दाखयता, IDC दाखयता आनी कमदार दाखयता. आतां कमदार आयज येवंक ना, कमदार कित्याक येवंक ना तें म्हाकाय खबर ना. हाचेर आमकां कमदादीन आमकां रिस्पॉन्स दिवपाक जाय. हेचेर बाबा कितें जालां, बाबा कितें तुमी IDCक दिला वो ना, हेचेर कितें तर आमकां एक्शन जावपाक जाय. पूण आयज पासून म्हाका अजून कांय ताचेर इन्फॉर्मेशन येवंक ना. पूण आतां एक 22 तारीख जाता थंय आसा, हेजें कोणी कितें तेजो रिप्लाय कोणी येतलो तेजे उपरांत हांव मागीर एक्शन घेतलो. अशा तुमचे हिल कटींग जातात तुमचे कुट्टाय, सो तुमी कितें मेसेज दिवंक सोदता? पळय हांव एक टायमा कितें आसता लागींसर देखून पळय फाटीं देखून अशी हिल काडींग जाता. एक टायमार म्हाकाय खबर आसना, पंचायत देखून खबर आसना एक फावटी अशें इतलें हें जाता. म्हणटच हांव कोणूय तो हिल काडींग जाता म्हाका म्हजी नोदरेक हाडा आनी म्हाका हें हिल काडींग म्हणटे नाका. आमकां मातशें इन्फॉर्मेशन गेलें जाल्यार आमी जाता ते बेगीन आमी एक्शन घेवपाक हांव केन्ना फाटीं फुडें रावचो ना. कित्याक म्हाकाय नाका हें हिल काडींग आमचे कोर्ताली कॉन्सर्नची येयल्लें कांयच सोदना. पळय लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें, लास्ट टायम एक व्हिडिओचेर हांवें एक कमेंट दिल्लो, जो सपोज हिल काटींग जाता जाल्यार हेणें एक्शन पयलीं घेवपाक जाय. पूण हें एक्शन हेजेर जायना. हें कित्याक जायना तें म्हाका समजना. पूण म्हाकाय तांचेर कित्याक जायना हेजेर हांव इन्क्वायरी करतलो आनी हांव कमदादीक सांगता जे कितें इलिगलिटी कितें जाता, खंयचे कडेन कमदादी एक्वायर करता तेचे बाबा तेजे प्रॉपर्टीन कोण इंटरफियर जाता ताचेर एक्शन जावपाक जाय. तेजें एक्शनूच जायना. हांव हेका रिक्वेस्ट करता कमदाद पडटाली, तुमी जे तुमची स्पेस आहा, जी कितें तुमचे प्लेस आहा ती आयडेंटिफाय करून तुमी डिमार्केट करून तुमी बाबा हें कितें तर हें डिमार्केट करून तुमी माग करून दिवपाक जाय न्हू, दाखोवपाक जाय लोकांक बाबा ही आमची जमीन म्हणून तुमी दाखोवपाक जाय. हे सगळे इलिगेटी जाता ते कमदादीक लागून हें सगळें जाता. कमदादीन तर एक्शन जालें कांय जायना. तुम्ही भागा कमी जाता तुम्ही एज अ शेअर होल्डर कोलगांव आनी म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव आमचे कमदादीक हांव सदांच हांव बरयतलो आनी म्हाका लोकांनी नोदरेक हाडून दिवचे बाबा अशें कितें सगळें आयडेंटिफाय करपाक हांव नको. म्हणटकीर इतली तर तुमकां कोणाक खबर आहा बाबा चल एनकरेज जाता हे जाल्यार आमी एका कमदादीक सांगून जें बंद करपाक जाय आनी आमचे कमदादीन एक्शन जावपाक जाय. बाबा खंयची कडेन इलिगेटी कमदादी बाबा कोणाचे आमचे कमदादी एंट्री येवपाक जायना. कोण सांगू बाउंड्री आहा, एक XYZ बाउंड्री आहा, तो बाउंड्री हांगा थिंगा कमदादी एन्क्रोचमेंट जाता. हांव म्हणटा कितें तुमी कमदादीन येवन ती एन्क्रोचमेंट जाला जावं ना हें तूं फायंड आवट करपाक जाय, ताका नोटीस काडपाक जाय. ही एडवांटेज घेताय जे कोण नेबर आहाय कोण बाउंड्रीचेर आहाय ते दुसऱ्याची एडवांटेज घेताय की हें करपाक कितें कमदादी एन्क्रोच करपाक आनी तेन्ना कमदाद ओगी रावता. हेचेर एक्शन जावपाक जाय. कारण कितें? कारण म्हणजे कारण म्हणजे ते एन्क्रोचमेंट जाता बाबा एन्क्रोचमेंट जालें जावन ही सायड इन्स्पेक्शन करपाची कमदादीची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू, तेणें करपाक जाय न्हू. आयज ती मिटींग आपोवंक ना कमदादी आयज कमदादी आपयल्लो, कमदादीक आपयल्ले आनी ते ऑलरेडी हें पावला पळय कमदादी आपयले आनी हेकाय पावले एडमिनिस्ट्रेटराकूय पावले. हे सगळे पळय पावले तेन्ना ते ऑलरेडी पावले पूण ते येवना. ते कितें लिपोन रावता लोकांक हें करा न्हू, आन्सर करा न्हू. लोकांक सांगा बाबा आयज कितें येवना ते हेका ऑटर्नीकूय आपयल्लो, प्रेसिडेंटाकूय हें केल्लें आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कमदाद सावथ गोवा तेकाय आपयलो पूण तेवूय येवना हांगासर. फुडें एक्शन कितें आसता तेंचेर? हेचेर एक्शन म्हजे लागीं कितें एक्शन घेतलो पूण हे उपाय अशें करता मागीर फेस आमकां करचो पडटा. कमदाद तुमी सगळीं प्रॉब्लम करता आनी फेस आमकां करचो पडटा. जावं MLA सरपंच पंच हें फेस तांकां करचो पडटा. MLA कितें मेसेज दिवपाक सोदता जे लोक इलिगल हिल कटींग करतात? पळय हाचेर हांव लोकांक आमचे जे हिल काटींग करता तेका हांव सांगूंक सोदता हेज्यान फुडें तुमी हिल काटींग करची न्हू. हांव स्ट्रिक्टली एक्शन घेतलो आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेका बरयतलो. मीटिंग घेतलेली आसा बिकॉज मेटा स्ट्रीप हांगा एक हिल कटींग चालू आशिल्लें. सो सगळे डिपार्टमेंटातले कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळे सरान आमच्या तांकां इन्फॉर्मेशन दिवन तांकां आज हांगा मिटिंगेक आपयल्लें. सो सगळे डिपार्टमेंटांनी ऑलरेडी एक्शन घेवपाचें म्हणून एक थारायल्लें आसा. आनी सो ऑल्सो आमच्या IDCचे ते मनीस आयिल्ले आशिल्ले. सो तेणीय बीन शोकॉज नोटीस काडल्या आनी एज सून एज पॉसिबल तेय एक्शन घेतले. सो आमची थ्रू पंचायत आमचे तलाटीनूय आमकां इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की हांगा मेटा स्ट्रीप हांगा हें चलतालें म्हणून हिल कटींग. आनी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थ्रू पंचायतूय बीन आमी तांकां एक लेटर धाडटले.
तुम्ही Surely, we are against this hill cutting and all. So, आम्ही ऍक्शन घेतली स्ट्रिक्टली.